नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी गुरू नानक जयंतीच्या पूर्वसंध्येर देशवासियांक परबीं दिल्या. मुर्मू हांणी आपल्या संदेशांत म्हटलां की हो प्रसंग सगळ्यांक गुरू नानक देवाच्या आदर्श आनी मुल्यां आपणावपाची प्रेरणा दिता आनी सगळ्यांक एक बरो समाज बांदपाचे दिखेन मार्गदर्शन करता. सत्य, न्याय, करुणेचेर आदारिल्लें जिवीत जगप हें यशस्वीपणाचें खरें माप अशें गुरू नानकजींचो संदेश शिकयता अशें तांणी सांगलें. तशेंच सगळ्यांक प्रामाणीकपणान जगपाची आनी हेरां कडेन साधन सुविधा वांटपाची प्रेरणा दिता. गुरू नानक देवाचे आदर्श आपल्या जिवितांत आत्मसात करून तांणी दाखयल्लो मार्ग आपणावन शांत आनी समृद्ध राष्ट्र उबारपाक राष्ट्रपतींनी उलो मारला. बिहार विधानसभा वेंचणुकेन एनडीएक व्हड जैत मेळटलें असो विश्वास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायला. मेरा बूथ सबसे मजबूत कार्यावळी खाला आयज बिहारांतल्या बायलां कडेन तांणी संवाद सादलो. हे खेपे एनडीएचे जैत फाटल्या 20 वर्सांचो विक्रम मोडटलो अशें बिहारांतल्या लोकांनी थारायलां. फकत एनडीएच बिहाराची उदरगत करपाक शकता अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार म्हटलां. कार्मीक, भौशीक, कागाळी आनी पेन्शन राज्यमंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग फाल्यां नवी दिल्लींत देशभरांतली 4थी डिजिटल लायफ सर्टिफिकेट मोहीम सुरू करतले. मंत्रालयान सांगलें, म्हयनोभर चलपी ही मोहीम देशांतल्या 2500 शिबिरांनी चलतली. फेस प्रमाणीकरण तंत्रगिन्यानाचो वापर करून पेन्शनरांक डिजिटल सशक्तीकरणाक चालना दिवपाचो हे मोहिमेचो हेतू आसा अशें तातूंत म्हटलां. सगळे पेन्शनर, खास करून जाणटे पेन्शनर, विनाशील डिजिटल मोडान आपल्या सोयीन जिवीत प्रमाणपत्रां सादर करचे हे खातीर हे मोहीम घडोवन हाडल्या. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्रालय आनी भारतीय युनिक आयडेंटिफिकेशन ऑथॉरिटी म्हयनोभर चलपी हे मोहिमेक तंत्रीक आदार दितले. भारतीय सिक्युरिटी अँड एक्सचेंज बोर्ड म्हळ्यारूच सेबी पोरन्या स्टॉक ब्रोकर रेग्युलेशनांत व्यापक सुदारणा करून बाजारांतल्या मध्यस्थानाचेर देखरेख खर करपा खातीर वावुरता. मल्टी कमोडिटी एक्सचेंजांत तांत्रीक अडचण आयिल्ल्यान हें जालां. आयज मुंबयत जाल्ल्या कार्यावळींत मिडिया कडेन उलयतना सेबीचे अध्यक्ष तुहीन कांत पांडे हांणी सांगलें, बाजारांतली लवचीकता वाडोवपा खातीर जोखीम वेवस्थापन, डेटा संरक्षण, पालन, गुंतवणूकदारांची तक्रार निवारण घटमूट करपाचेर नियामक लक्ष केंद्रीत करता. फाटल्या म्हयन्याच्या 28 तारखेर MCXान हालींच 4 वरां वेव्हारांत अडचण आयिल्ल्याचेर उलयतना श्री पांडे हांणी सांगलें, सविस्तर तपास आनी मुळाव्या कारणाचें विश्लेशण सुरू आसा. अश्यो घडणुको परतून घडटात हाचेर तांणी हुस्को उक्तायलो. मेलिसा चक्रीवादळा उपरांत भारतान जमैका आनी क्युबाला हांगा मानवतावादी मजत धाडल्या. आयज नवी दिल्लींतल्यान ही मजत आनी आपतकालीन मजत म्हूण जैका आनी क्युबाला प्रत्येकी सुमार 20 टन मजत धाडल्या. भारतीय हवाय दळाच्या विमानान भलायकी मैत्री भीष्म क्यूब, पुनर्वसन सहाय्यक वस्तू, अन्न आनी दिसपट्ट्या उबेगांतले वस्तू, वखदां, वैजकीय उपकरणां, वीज जनरेटर, नितळसाणीच्यो वस्तू घेवन गेला अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी एका सोशल मिडियाच्या संदेशांत म्हटलां. भारतीय लश्करी मुखेली जनरल उपेंद्र द्विवेदी हांच्या विधानांक खोटें श्रेय दिवपी सोशल मिडियाचेर पातळिल्ल्या डिजिटल पद्दतीन बदलिल्ल्या व्हिडिओक सरकारान खंडन केलां. प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरोच्या फॅक्ट चेक युनिटान स्पश्ट केलां की कृत्रीम बुद्दीमत्तेचो वापर करून सामुग्री डिजिटल रितीन बदलल्या आनी पाकिस्तानी प्रचार खात्या वरवीं नियंत्रीत जाता. जनरल उपेंद्र द्विवेदी हांणी अशें विधान करूंक ना अशें सांगून नागरिकांनी म्हायती खातीर फकत अधिकृत स्त्रोतांचेर आदारून वावरपाचो उलो मारला. गोंय राज्य हें फिडे सारक्या चॅम्पियनशिपा खातीर अनुकूल वातावरण दिवपी सुवात अशें बुद्धीबळ खेळांतले नामनेचे खेळगडी तशेंच ग्रँडमास्टर विश्वनाथ आनंद हांणी म्हटलां. गोंयांत सुरू आशिल्ल्या फिडे कप वर्ल्ड कप चॅम्पियनशीप वरवीं घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. बुद्धीबळाचें लेव्हल आतां वाडलां. बुद्धीबळ खेळाची उमळशीक फकत हो खेळ खेळप्यां मदींच न्ही जाल्यार खेळ वाडोवप्यां मदीं वाडिल्ल्याचें चित्र आतां पळोवपाक मेळटा अशें तांणी म्हटलां. बुद्धीबळाच्या खेळा विशीं तांणी आपले अणभव ह्या वेळार उक्तायले. Things about modern audiences and the chess audience has grown a lot, so we have to address multiple audiences, is that they want different kinds of formats. Different formats are popular and we have to address that, so there is always a trade-off, but I think it's clear. The total World Chess Championship will provide seats to the candidates.
and we keep the classical world title above the others. आणि इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8 जावन 40 मिनटांचेर आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.